पूण तुझे पळेवचे समाना, तुवें पळेवचे समाना. तू तिका पळयतना तुका जाय जाल्लें पळयताय सोडलो. ती कशी आसा या तो कसो आसा पळयनाय. लुकान बरयल्ल्या वांजेला प्रमाणे स्नानीक जुवांचे म्हळ्यार जुवांव बावतिस्ताचो पयलो शर्माव आयचो वांजेल. आनी पयल्या शर्मावांत जुवांव बावतिस्तान सोम्याक एक वाट आमच्या दिसपडत्या जिवितांत तयार करूंक आमची मन बदली जाय म्हणालो. मन बदलूंक जायना, मनी बदलूंक जायना, पातकी जिणी बदलूंक जायना. ते बदलूंक जायना ते बदलूंक वचनाका, चलवता तुमी. कित्याक कोत्ता तुवें खंयच्याय बदलीचे जाल्यार पयलें तुका पळोवंक मेळाचें. मन पळोवंक मेळटाय, मन आसाय, मनूच ना. कित्याक म्हूण मागीर सांगता इल्ल्या वर्सां पयलें मॉर्न न्ही, मॉर्न पळय म्हणटा, मन मन मायंड उलोवचें. एक पळोवंक मेळाचें बदलीचें जाल्यार. दुसरें पळोवंक म्हणल्यार पावना, आपडूंक मेळाचें. तशें म्हळ्यार सक्कड पळोवंक मेळचें आनी आपडूंक मेळचें बदलूंक जाता म्हण न्ही. आतां इवोड आतां पळय हो कुंदो, हो पळोवंक मेळटा आपडूंक मेळटा, हो बदलूंक जायना. कलर वडी येता काय, आतां कलर बदली येता, पेंट वड बदलूंक जायना. पूण थोडे आमी पळयल्ले पळोवंक मेळचें आनी आपडूंक मेळचें बदली येत. खंयचें कोत्ता तुजें वस्तूर तुवें बदली येत. बदली येत म्हळ्यार दुसरें घालीचें बदली येत. तुझें जेवण खाण बदली येत. तू मांस मासलीक आमचे कडेन रांदेक येत, रांदेक आमचे कडेन मांस मासलीक येत, या तिनी ಒಟ್ಟಿಗೆ येत. तुझे घर बदली येत. घर बदली येत म्हळ्यार आनी एक घरा वरशी येत, भाड्याच्या घरा वरशी येत, भाड्याच्या घरा स्ವಂತ घरा येत. तुजो जागो बदली येत. जागो बदली येत म्हळ्यार तुज्या जाग्यार आनी एका जाग्या वरशी येत. सक्कड बदलूंक जायना, मोळाप दिसता बदलूंक जायना, आपणूक मेळना बदलूंक जायना. त्या देखून जुवांव बावतिस्तान भौशा हे मंड्या करूना जायचे, मन बदलूंक जायना म्हणून. तशें जाल्यार सोम्याक वाट तयार करूंक जायना गे. सोम्याक वाट तयार करूंक जाता आनी जायचेच. दिसपडत्या जिवितांत सोम्याक वाट तयार करनाय जाल्यार तूं जल्मन पावयतो ना. जल्मन निर्पाक एवढाच दवरा. सोम्याक वाट तयार करीचेच. आयचो दीस तो तुका दिला. सोम्याक वाट तुज्या जिणेंत तुवें तयार करूं. तशें जाल्यार कालें बदली जाय, खंयचेय बदलूंक वचनाका, गरज ना. इतलें कर, तुवें पळोवचें आपलें दोळ्यांनी पळोवचें, तें सामा पळय. मस्त जाणांनी पळोवचें. कालें कोत्ताय तांकां जाय जाल्लें पळोवचें. कितें दिसता तें पळयनात. सिलेक्टिव्ह सीइंग म्हणटा ताका. सिलेक्टिव्ह सीइंग म्हळ्यार यू वॉन्ट टू सी, यू सी वॉट यू वॉन्ट टू सी इन्स्टेड ऑफ वॉट इज देयर. उज्जिनेक पळया, तुका जाय जाल्लें तूं पळयताय जाल्यार तूं गेलोय. देखून पळया हांगा ह्या इगर्जेंत मात न्ही, आतल्याय इगर्जेंत एक इगर्जेंत आयकूंक मेळटा हें म्हाका. कालें कोत्ताय अशें सांगचें थोड्या जाणांनी. हांगाच्या जाणांनी मात न्ही, हांगा तर वर्ग जावन गेल्ल्यांनी सांगलां म्हाका. कालें कोत्ताय अळे तो आसा पळय तो पिरंकूळ, ही आसा पळय ही ती फाटल्यान एक मुखल्यान एक, आनी तो आसा पळय तो कण्णोची, वो आसा पळय तो खंयच्या वेळार कशें गुंता म्हूण सांगूंक जायना. सत्य सांगचें जाल्यार तो सामा आसा, ती सामा आसा. तांकां ती कशी आसाची तशी ती आसा, तो कसो आसाची तसो तो आसा. तूंय सामा आसाय पूण तुजें पळोवचें समाना. तुवें पळोवचें समाना. तू तिका पळयतना
तुका जाय जाल्ले पळयताय सोडलो ती कशी आसा या तो कसो आसा पळय नाही तुवें पळोवचें समाकर तो एकल्यान सांगले आसा गोत्तू ना म्हाका गोत्तू ना ते समान म्हाका गोत्तू ना समान गोत्तू ना कितली बिरांक पड म्हणून काले मुखार कशी उलोवन फाटल्यान कशी उलयता गोत्ताय गोत्तू ना जाला घाले गोत्ताय आक्का जाय जाल्ले तिणे उलोवना आक्का कितें जाय पळय ते उलोवना ती तिणे कशें उलोवचें आक्का जाय जाल्ले वो आणे तिका जाय जाल्ले उलोवता हे कली गजाली हे कशें जावचें गोवान बायलेक जाय जाल्ले उलोवता ते केपडे उलयत केदाळे उलोवता मागीर तिका जाय ताका जाय जाल्ले केदाळे उलोवचें ताणें ही बरी गजाल तुमची तांकां जाय जाल्ले न्ही ताणें उलयचें या तुका जाय जाल्लें उलोवचें हें बरें विचित्र दिसता म्हाका आनी एक आसा आतले इकडचें तेका लागलो मातर म्हणून ड्रायव्हर 75 वर्साचो बुर्रगन बाईक चलयता बरो मनीस मात खंयच्याय घरचेक म्हाका आतले इकडचें तो मुक्कार त्या जाणारे रात जावन दीस जावन 75 वर्साचो डर्रगन बाईकार येवचें पास पूण ताची एक गांव आसा तें पळयल्यार 8 बोटींग ते आयलो तो म्हज्या कडेन काले म्हणून बताय हांवें शर्मावर सांगलें ताका दुखला म्हणून मग असं आहे हांव ताचे विशय सांगूंक ना पयल्या सुवातेर ताचे विशय सांगूंक कांय ना म्हाका पयल्या सुवातेर दुसरें कांय सांगूंक म्हाका गुत्तूय ना ताचे विशय तो म्हणालो काले बताय म्हजो शर्मा आयकून ताका इतलें दुखलां की ताका राती न्हीद पडना म्हणालो ताका हांवें म्हळें ताका आबा आंबोट केल्ल्या गळ्या लागीं आसता पळोव ताका आणखी चडलें आंबोट आक्का काले करचें मागीर हांवें ताका म्हळें हांव वांजेलो वचून सुरू करतना तूं वच मिसा पयर वच खंय बस स्टँडार वचून खंय बिडी वट्टाले बिडी वट च्या पिवन ये मागीर 10 मिनटांनी मुक्त जाता म्हणजे वांजेलो मागीर ये मिसा कली गत पळय म्हळ्यार वो आप मनीस बरो हांवें सांग कितें सांगलां आयकना ताका जाय जाल्लें आयकता हांवें सांगिल्लें तुका जाय जाल्लें आयकोंक गेल्यार तुवें मस्त जाण तुजे विरोध उलयता एवढाच तो पूण ताणी कितें सांगलां तूं आयक कोणी तुजे विशयांत उलयना ती काल उलयतात तो तेरा तांकां जाय जाल्लें उलयताय सिलेक्टिव्ह लिसनिंग म्हणटा ताका सिलेक्टिव्ह लिसनिंग म्हळ्यार यू लिसन what you want to listen not what is said देखून तुवें पळोवचें आनी तुवें आयकोवचें समागर म्हळ्यार घालें समागर कांय ना तूं कितें आसा तें पळय हेर कशें आसात पळय तशेंच तूं पळय तुका जाय जाल्ल्या बरें पळय नाका हेरांक तें जायना तुका जाय जाल्ल्या बरें कोणाकी पळोवंक जायना तुका जाय जाल्ल्या बरें तुका तो पळय आनी तुका जाय जाल्लें तुवें मात उलय उरले उलयचे म्हण सांगून ते जायना देखून जुआ बावतिस्तान भविष्य तकले करूना देखून ताणें मन बदलीचें पळय मन बदलूचें कांय ना पातकीजीनी बदलूचें कांय ना तुवें पळयतना कितें आसा पळय बरें आसा हर एकल्या थंय बरेंच आसा तूं मात तुका जाय जाल्लें पळय नाका हेरान थंय तुका जाय जाल्लें तुजें थंय जाल्यार पळय हेरान थंय पळय नाका कितें आसा पळय आनी आयकतना कितें सांगलां तुका जाय जाल्लें आयकोवंक वचनाका पोटाक पडटा हितून कोणी कोणा विशयांत उलयना हें उगडास दवरा सकट तांकां सामान दिसचें तांकां बरें लागचें तांकां जाय जाल्लें उलयता तूंय उलय